Today you have to be very happy. After all, you are blessed today. Well, Namaskar. Today is 3rd Feb 2026, and I'm come to give update about our Edberg Pereira from Navili, who was physically assaulted by cops at the Margaon Town Police. It's been 3.5 months. आज 105 दीस जाल्या. काल हांवें एक अपील केल्ली गोंयकारां कडेन तशेंच अराउंड द ग्लोब की आमची आयज एडबर्गाची सर्जरी आसा म्हणून फायनल सर्जरी वेर तो प्रिजर्व केल्लो पार्ट आसा पोटान तो फायनली 3.5 म्हयन्यान स्काल्पाक आयज ताजो फिक्स केलो. 9:20 एडबर्ग वॉज टेकन टू द OT ऑपरेशन थिएटर. 1:45 ताका भायर काडला. आतां जाल्ली आसा 7:30 आनी आमकां चान्स मेळ्ळो एडबर्गाक वचून मेळपाक OTन. ऑपरेशन हितून ICUआर ताका दवरिल्लो आसा. हांव डॉक्टर साहिला कडेन उलयलें, फीडबॅक घेतलो. ऑपरेशन जालें, सर्जरी जाली, सक्सेसफूल जाली. सेकंडली ताका ताजे CT स्कॅन केला, तोय रिपोर्ट बरो येयला म्हणून म्हाका डॉक्टर साहिलान आतां सांगलां. देन आय वॉज अलाउड टू गो. एडबर्गाक मेळ्ळें. एडबर्ग अजून शुद्धेर येवूं ना, अजून कॉन्शियस ना तो. ताजे हांवें ताका एक स्मॉल प्रेयर म्हणून ताजेर गुरीस काडलो आनी ताका हॅप्पी बर्थडे एडबर्ग म्हणून विश केलें. आयज म्हाका सांगपाक जाय सगळ्या लोकांक, वॉट अ ब्युटिफूल डे. What a beautiful day that Edberg has got a new life on his 30th birthday. 38 वर्सां आज एडबर्गाक कंप्लीट जाल्या आनी म्हाका दिसता आयच्या दिसा ती सर्जरी जाली म्हणल्यार देवान खंय तरी ताका एक नेक्स्ट लायफ दिली आसा. डॉक्टर साहिला कडेन उलयलां. डॉक्टर साहिलान सांगलां अराउंड लायक 2 days they'll keep him in the ICU. ऑब्जर्वेशन करतली, पॅरामीटर चेक करतली आनी आफ्टर दॅट दे मायट शिफ्ट हिम इन द वॉर्ड. maybe say 5 to 7 days Edberg will be, and then he'll be discharged, wherein the second battle starts, that is at home he'll have to be given good nourished food because his immunity is gone down, and physiotherapy. आयज हांव कॉंग्रेच्युलेट म्हणपाक सोदतां बाय वालांका देखून जे ताजे फियांसी आसा, हे वालांका फेर्नांडीस जावन आसा. हे ताजी फियांसी हू इज फ्रेंडली टू एडबर्ग मोर देन 14 years. 13 years कंप्लीट केली तेणी, 14 years नाव, अँड शी इज द वन हू स्टेड वीथ एडबर्ग. एक खाशा बायल देखून एक घरघराची बायल देखून आशिल्ली जाल्यार घरा कडेन वयता आसली न्हांवपाक, चेंज करपाक, मातशें रेस्ट घेवपाक. बट दीस गर्ल नो, शी हेज प्रूव्ड हर थ्रू लव टू एडबर्ग, हू स्टेड वीथ हिम फॉर ऑल 105 days. तशेंच हांव परबी दिता ताजे मायक आवयक वियोलाक. शी वॉज लायक खांबो अशी रावली. तशी तेजी लुसिया माशेन हू वॉज हियर, स्टेड हियर, स्लेप्ट ऑन द चेअर्स, स्लेप्ट ऑन द बेंचीस, स्ट्रगल्ड. And today I think finally something's happened. See, I want to tell one thing. Today is now one cake is coming. We have to cut the Edberg's birthday cake. हांव सगळे गोंयकारांक आनी सगळे लोकांक throughout the world, I would like to say thank you, a big thank you for keeping Edberg in prayers. I've got call, even one Hindu called me yesterday and said, ma'am, आमी खंय पळयलें आमगे देवळा प्रसाद दवरला, ताजे बरे भशेन सर्जरी जावन दी म्हणून. तशेंच मुस्लिम्स, कॅथलिक्स, all around, priest, nuns, all faithful called me and told me my messages were like, my phone was flooded with messages, her phone was flooded, that we are praying for Edberg. So thank you all, and as I say, God is supreme. Jesus is, there's no powerful God than our Jesus. Really, thank you Dr. Ponraj, thank you team, and yes, please keep praying. And last, this was my real battle. I have taken cases and म्हजें कितें जाता, हांव सदांच कितें करता, I just don't take cases and go. दिसते येयलें, फेसबुकाचेर उलयलें, युट्यूबाचेर उलयलें वचना. आय कीप फॉलोईंग द मॅटर, फॉलो अप करीत रावता हांव टील आय गेट अ सोल्युशन, टील समथींग कम्स आउट ऑफ इट. एंड दीस इज वन केस वेर द गोंयकार्स हॅव सीन मी. कोणी कितें म्हणल्यार म्हाका फरक पडना, पूण हिंगा गोंयकारांनी पळयलां डे 1 साकून टील टुडे. आयज 105 दीस जाल्यार हांव फीडबॅक दीत रावलें, अपडेट दीत रावलें. People can see where Pratima is going, where she's meeting, whom she's talking to, what feedback she's giving. So this is one, I think God has given me, maka ek fruit dine. And yes, this is nothing to do. This case I took because then I'm doing all throughout Goa. Mojo गांवचो भाव, मोजो नाविलकार, मोजो नाविलीचो भाव, मोजो एडबर्ग पेरेराक मारला, चेन घालून ताका हल्लो केला. Without his mistake, he had to suffer this. So I took it as one fight, and I took it as a fight without any, there is no political gain in this, no expectations of political gain. पॉलिटिक्सान कितें मेळपाक जाय म्हणून, ऑर फायनान्शियल गेन म्हाका कितें मेळटलें म्हणून तांकां विचारा. एक चाव देखून मागल्या केन्ना मागल्या गो चाव कोण गेल्या. सो दीस इज नथींग फॉर पॉलिटिकल गेन, दीस इज नथींग फॉर फायनान्शियल गेन. दीस वॉज ह्युमॅनिटी, मनीस स्पॉन. एंड आय एम प्राऊड की म्हजो नावेलकारा बरोबर भावा बरोबर रावलें. हांव मागतां आनी लोकांक सांगूं सोदतां गोंयकारांक, ताका
घोटसान येवची ताका आय वॉन्ट हिम टू start his work again. I want his normal job at work to be on his own. He has to go out, he has to go to the washroom, he has to brush on his own, he has to eat on his own. That's all. ताका देवान घोटसाण दिवची आनी तुमकां पोत्तून गोंयकारांक आनी तेच्याच लोकांक वालांकाचे वाटेन, तेजे मामी वियोलाचे वाटेन, तेजे माशेन लुसियाचे वाटेन, तेजे एंटायर फॅमिली, तेजे डॅडीचे वाटेन, सगळ्याचे ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द फॅमिली मेंबर्स आय वूड लायक टू से very, very, very big thank you to all of you. God bless you.